प्रायमाची तियात्र तियात्रीस कार्यावळीन प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आनी खुशाल बरी देवकार. प्रेक्षकांनो, तुमचे भेटेक आयला सदांचे पुरे. आमचो एक एक कलाकार येता, आयज तुमचे भेटेक आयलोले आसा बाय सोनिया ट्रवासो, एक सुबेत रुपाचे बरे गुणांचे कलाकार, शिगुणी कलाकार. सो तुमच्या समेस्तांच्या नांवान, प्रायम टी व्हीच्या नांवान ताका हांव माय मोगाचो नमस्कार करून खुशाल बरी देवकार दिता. नमस्कार सोनिया. नमस्कार. खूब बरें दिसलें तुका प्रायम टी व्हीचेर हाडून. फाटी लिओनार्दो डिकोस्ता हाचो मूग तो मूग ह्या तियात्रा वेळार हांवें तुका देखलें आनी म्हाका दिसलें तुका आमच्या प्रायम टी व्हीचेर हाडून. पूण आमची कार्यावळ मातशें थोडे दीस खंड पडनासली, म्हणजे इट वॉज देर वॉज अ स्मॉल ब्रेक. आनी आयज तूं शक्य आमची प्रायम टी व्हीचेर पावलें, तुका कशें दिसता? एकदम बरें दिसता. तूं खुशी आसा आमची प्रायम टी व्हीचेर हाडून. सोनिया बाय, तूं अपकमींग प्रोफेशनल आर्टिस्ट कोंकणी स्टेजीचेर, आनी एका प्रोफेशनल आर्टिस्टाक जे गूण आसूंक जाय ते सगळे गूण तुज्या आंगान आसात. आनी यू हॅव अ व्हेरी ब्रायट अँड बीग फ्युचर ऑन कोंकणी स्टेज दुबान आसतना. म्हाका जाय आसलेलें सोनिया बाय, साबार जाणांनी तुका देखलां ह्या वेळार तूं म्हज्या सांगाताक प्रायम टी व्हीचेर बसून आसा. न्हू फकत गोंयचो, भारतांतलो, अख्खे संवसारभरचो लोक तुका पळयता. म्हाका जाय आसली तुजी स्वताची ओळख तुज्याच उतरांनी, म्हणजे जसो तुजो जल्माचो गांव जाता जाल्यार शिक्षण, तुजो घराबो आनी कोंकणी माचयेचो तुका मोग कसो लागलो आनी पयलेंच कशें भितर सरलें. म्हजें नांव जावन आसा सोनिया ट्रवासो आनी म्हगे मामी डॅडीचें नांव, मामीचें नांव क्लारिना ट्रवासो, डॅडीचें नांव जोकीन ट्रवासो. आनी म्हाका एक भयण आनी भाव आसा, ताचें नांव कॅसी ट्रवासो आनी कॅविन ट्रवासो भावाचें नांव. आनीक म्हजो जल्माचो गांव चांदोर. आनीक हांवें म्हजें शिक्षक केलां चिंचोळे माउंट मॅरी हायस्कूल. एकदम बरी गजाल. तुका तियात्राचो मोग कसो लागलो आनी पयलें तूं कोंकणी माचेर कशें भितर सरलें? म्हगे मामी डॅडी पयलो सावन तियात्रां मोग आहलो, सो आमकां तीं वतालीं. म्हगे ग्रॅनी बी सदां तियात्रां वयतालीं एवरी संडे, सो आमकां तीं वतालीं. सो तेदो सावन म्हगे अशें करून म्हाका दिसोलें की हांव म्हाका तियात्रां नाचों जाय म्हूण. पयले पावटी म्हगे बॉबेट देख येपे तेणें म्हाका तेगे हेडांक आयलें, उपरांत तेगे तियात्रां नाचलो आनी तेन्ना म्हाका मागीर मुखार वचपाक चान्स मेळ्ळो तियात्रांनी. एकदम बरी गजाल. म्हणजे बॉबेट डे केपें जो मारियो मेंदिसाक बॅक स्टेज आर्टिस्ट म्हणून वावुरता, साबार कार्नवालाच्या सिजनांत तो साबार संगीत लोकांक खेळ्ळा, म्हणजे जमण्यो वयल्या खेळ तो प्रोड्यूस करता हाडटा. आतां ताणें तुका पयलीं सोयक दिलो. आनी पयलोच स्टेजीचेर खंयचो तियात्र तुजो? पयलो हांवें पिटर ओशना सबस्टिट्यूट रोल केलोलो फॅमिली टी. सो तो म्हगे प्रोफेशनल पयलो, तेमी सगळें पयलें अशें करून म्हाका कितें करून नाचपाचें, कितें करून रावपाचें तें तेणें शिकयलें म्हाका. म्हणजे डायरेक्शना वाटेन त्या तियात्राचो तुका खूब आदार जालो. आतां मेरेन तुवें कितले तियात्र ते तरेचे कितले तियात्र केल्यात? एटलीस्ट सो बी केले. नांवांचो उगडास आसा? एक हांवें एका डॉमनीक कारवालो, मागीर म्हजे तियात्राचें नांव डॉमनीक कारवालो जावं उगडास येवपाक त्रास जाता दुवान आसतना. मागीर आनी कोण? जेनी ती जर्मनी, मागीर लिओनार्दो डिकोस्टा आतांय ती एक आहा, आनी कॉली कॉल देवेली. एकदम बरी गजाल. म्हणटकच ही जावन आसा तुजो थोडो भोव तियात्रान भितर सरपाचो इतिहास. आतां तियात्र सोडून तूं बेजिकली कोत्ताय कितें? ब्युटिशन. ब्युटिशन म्हणजे स्वता कोत्ताय? खूब कोणाच्या लागी पार्लर आहा. तुजो स्वताचो पार्लर आहा? ओके. पार्लर कितें आमचे प्रेक्षक तुका पळयतात आनी घडये तुजो पार्लर लागीं आहा जाल्यार जरूर तुका भेटूय दिवपाक येवंक शकता म्हणटा. ते पार्लराचे एड्रेसूय आमच्या प्रेक्षकांक सांगल्यार एकदम बरें जावपाचें. म्हावेली कॉलेजी फाटल्यान रोजरी आनी आर्ट्स. आनी एक नांव पार्लर सोनिया ट्रवास. सो पार्लराचें नांव. सो प्रेक्षकान तुमी तुमकां सुयेक मेळ्ळो, तुमकां संदी मेळ्ळी जाल्यार तुमी सोनियाक मेळो म्हणजे ताच्या पार्लरान जरूर वेचें. जो नावेली
कॉलेजीच्या फाटल्यान आसा म्हणटा तें म्हाका केन्ना बॅट दुखपाक सोय मेळ्ळो जाल्यार हांवूय वेतलो. सोन्या बाय आमी खबरो करीत रावया, उलयत रावया, कितें आसता उलयता उलयता आमकां एक धाकटोसो कॉमर्शियल ब्रेक घेवचो पडटा. तुकूच वचो नाका आमचे प्रेक्षक जेन्ना तियात्रीस कार्यावळ चालू आसता टिवीचेर तेन्ना टिवीचे स्क्रीन सोडून खंयच वचनात. सो आमी थंयच बसून रावया, हो कॉमर्शियल ब्रेक काबार जावन दी, आमी रोखडेच हाजीर जावया. प्रेक्षकांनो पळयत रावात प्रायम. This is InfoMedia Prime Slot Network, and you're watching Prime, your voice, your channel. ब्रेक झाल्या उपरांत प्रेक्षकांक माया मोगाचो नमस्कार आनी परत एक पट खुशाल गोरी देवकर. प्रेक्षकांना तुमच्या भेटेक आयला सोनिया ट्रवासो, अपकमिंग प्रोफेशनल आर्टिस्ट ऑफ कोंकणी तियात्र स्टेज. सांगला ते पुरवणी ताका ताच्या अंगान कोंकणी ॲक्टिंगाची भरपूर कला आसा. हांवें ताका लिओनार्ड डिकोस्ता हाचो मोग तो मोग ह्या तियात्रान पळोवच्या आदीं ताणें साबार तियात्रांनी आनीक बॉबेट डे केपें सारक्या एका नांवस्त्या खेळगड्याच्या खेळांनी ताणें भुमिका केल्ली आसा. तें तुमचे भेटेक आयिल्लें आसा, म्हज्या लागीं भासाभास कोत्ता. ही जावन आसा ताची पयली खेप आमची प्रायम टिवीचेर. परत एक पट ताका नमस्कार करून येवकार दिता. होकार सोनिया बाय. ओके, म्हाका एक जाणा जावंक जाय आसलें, तुका तियात्रान येवपाचो मोग लागलो, तुका तुजी भयण तुज्या आदीं खेळ तियात्रांनी भितर सरलेली आनीक ताका पळोवन तुज्या आंगान स्फुर्ती आयली कोंकणी तियात्रांनी भितर सरप. आनीक तूं जावन आसा एक म्हज्यान म्हणू येता एक बरो ब्युटिशियन तुजें प्रोफेशन म्हणटकच म्हाका दिसतालें की तूं कोणाक चड म्हत्व दिताय तुजें प्रोफेशन एज अ ब्युटिशियन म्हूण काय तूं एक तियात्रीस म्हूण. दोनी हांकां म्हगे दोनी दोनी एक सारकी म्हाका. आं दोनी एक सारकी. म्हणटकच बेजिकली कितें आसता सोन्या बाय, आयज काल आमचे कोंकणी तियात्रांचे माचयेर आनी चड करून न्यू कमर्स भरपूर जालेले आसात. एक अशें म्हणना की सगळीं मोय मोगान आनी माये मोगान आनी एकवटान कोंकणी माचयेची सेवा करतात तातूंतय दुबाव ना. पूण इतली चिकार गुर्दी जालेली आसा जावं मेल आर्टिस्ट आनी फिमेल आर्टिस्ट. तूं तुका कोणाक तरी आपलें कंपिटिशन म्हूण सजमताय अशें कोण तरी तुका कंपिटिशन ओ समथींग लायक डेट केन्ना हें केलें ना. म्हणटकच तुका जी संदी मेळता तुका एक्चुली बेजिकली तुका कोणाच्या ग्रुपान वसोंक उमेद म्हणजे तुका संदी मेळ जाल्यार तूं कोणाच्या ग्रुपान भितर सरंक. कोणें प्रोफेशनलान आपयलें जाल्यार शुअर वयतलें. म्हणटक आतां उर्शी आतां तुजे घरा बीन कोण कोण आसता. मामी, भयण, भाव आनी ग्रॅनी. ग्रॅनी तुजो डॅडी तुका संवसाराक वतल्लो म्हणटकच तुमी इतली जाण फामील. घरच्यांचें सपोर्ट कसो, घरचीं कितें म्हणटा तुज्या प्रोफेशना बाबतींत. नाचाय म्हणटाय ती आमकां दोगांय भयण तियात्रां वयताय. सो केन्ना मामीन केन्ना कांय म्हणो ना आमकां होसाय. आनी रातीको लेट जालो जाल्यार भाव व्हरो येता आमकां. एकदम बरी गजाल. म्हणजे तूं म्हाका एक सांग तियात्रांनी एक्टींग तुका आतां थोडो भोव अणभव आसा, थोडी भोव वर्सां तूं तियात्रांच्या फिल्डान वावुरताय. एका तियात्र एका चेडूं भुरग्यान तियात्रिसान तियात्रांनी येयलें जाल्यार साबार लोक साबार भाशेनी उलोवंकूय लागता. एक्चुली तियात्र चेडवांनी तियात्रान येवप म्हणजे एक वायट प्रोफेशन समथींग लायक डेट. कितें तुका अणभवलां कांय ना तशें करून आपल्यान आपल्या बरें करून चल्लें जाल्यार तें बरें तशें करून. आमगे मामी पयले सांगता आमकां म्हणजे वायट हितून वचना कांय हेर बरें कामां वयताय तुमी तेंच कराय तुमी तशें करून. म्हणटकच तियात्र हें तशें वायट फिल्ड चेडवांनी भितर सरप म्हणल्यार एकदम बरी गजाल. म्हणटकच तो मामीची मामीचो खुबूच तुमकां एनकरेजमेंट मेळटा. कित्याक लागून हें खास विचारता साबार मामी डॅडी आसतात ते आपले चड करून खास करून चेडूं भुरग्याक हे भशेन एनकरेज करिनात म्हणजे तियात्राच्या फिल्डांनी. तांचे लोकांनी पयलींच एक समज करून दवरलेलो आसता आपले तकले भितर की चेडवां तियात्रांनी एक्टींग करप म्हणल्यार ती एक सकयल्या दर्जाची गजाल कशी. आनी ते चेडवाक कांय पावटी आतां तितलें घडना पूण एक तेंपार चेडवांक सारकें खालचे नदरेन पळोवपाचो ट्रेंड आसलो. एकदम बरी गजाल. म्हणटकच तुवें आतां मेरेन साबार नांवस ते सेमी प्रोफेशनल आनी प्रोफेशनल तियात्रिस्तांच्या
तियात्रांनी वावर केला. कॉलिकॉल दे वेली सारखे तियात्रिस्ताचे वय जाऊन असं एक सिनियर प्रोफेशनल नॉन प्रोफेशनल टायपचं तियात्रीस. आता सध्या खंयचे खंयचे तियात्र आसात म्हणलं ते तुझ्या हातीन? हे ऑक्टोबरां स्टार्ट जातले ते. सध्या कॉलिकॉल, लिओनारा डिकॉस्टा आनी एक आहा दिया तेगे तेणे तेगे नांव खबर ना. एकदम एकदम बरी तशें कांय ना. सुनाबाई तुका कसले रोल करूंक आवडटात? नॅगेटीव. नॅगेटीव रोल करूंक तुका आवडटात? अशें कितें स्पेशल आसता नॅगेटीव रोलांनी? समथींग मुगे एक्सप्रेशन बी म्हाक तेजे लायक जाता नॅगेटिवाचे. आनी पॉझिटीव बी जाता अशें करून रडपाचें बी, पूण चड करून म्हाका नॅगेटीव लायक जाता. बरी गजाल. आतां मेरेन बऱ्यांतलो बरो नॅगेटीव रोल तुजो तुवें एक्ट केलो खंयच्या तियात्रांनी गेलो? त्याग म्हणटाय तितून तो एक म्हाका लायक जाता डायलॉग सारको. त्याग हो तियात्राचो बरोयणार कोण? रोमियो वारका. ओके ओके. तूं तुज्या तियात्रांचो डायलॉग म्हणून दाखय त्या तियात्रांतलो नॅगेटीव रोलाचो, पूण कितें आसा तो डायलॉग खंयच्या सिट्युएशनाक क्रिएट जाता, कितें कितें घडटा थंय, आनी तेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान तो डायलॉग भायर सरता. हें सिट्युएशन मातशें तें ती सीन मातशें एक्सप्लेन करून तो डायलॉग. ते सिना मुगे बॉयफ्रेंड आसोता तो म्हाका सोडटा, कित्याक लागून मुगे पांय म्हाका काजार करूंक सोदिता आनी तो तेगे बाळा लागून त्याग कोता, सॅक्रिफायस कोता. सो तेका लागून तो म्हाका सोडा आनी आपल्याले बाळाको काजार करूं म्हाका दिता. सो तेका लागून हांव तेका तेगे घोराबू हांव दुसपडां घालता. सो तेदो हांव तेके डायलॉग म्हणटा, जॉयसन गावप एकता पूण ताचो माव उत्ता, तुवें म्हाका घात केला आनी ताचो बदलो घेयल्या शिवाय हांव वगी रावची ना. उडकास्तूर तुवें तेगे नागिणीचेर शेपडेचेर पांव दवरला आनी ती नागीण तुका घास मारल्या शिवाय वगी रावची ना. वाव एकदम हे म्हणजे ह्या डायलॉगान खूब ओड आता. सर म्हणजे एका डायलॉगाचेर म्हाका दिसता सुमाराची स्टोरीचो सुमार मेळता. एकदम बरी गजाल. हो तियात्र खंय खंय जालो आनी खंयच्या वर्सा भायर काडलो? ह्याच वर्सा. सो तो वारका जाला, जायत कडेन जालें तेगे स्टेजी. म्हणटकच तुका नॅगेटीव रोल्स करूंक आवडटात. एकदम बरी गजाल. एक्चुली तुज्या भुरगेपणांक सपन कितें आसलें, तूं कोण जातलें म्हूण? भुरगेपणाचें सपन जालें मुगेलें पुरें. एक तर ब्युटिशन आनी तियात्रीस, हीं दोनी आहलीं जालीं. ना कोण साबार साबार चेडो आसता, कोण नर्स जावंक सोदता, कोण टिचर जावंक सोदता. सो कांय नाले ब्युटिशनाक एक आहलें चिंतून आनी तियात्रिस्ताचें, ती दोनी मेळ्ळी. एकदम. म्हणटकच तियात्रीस म्हणटा हॅप्पी आसा. हय. ओके. आनी अशें तुका केन्ना तरी डिवीडी जावं आमचे फिल्म्स आनी हितून केन्ना सोयीक मेळ्ळा आनी तुवें केन्ना एक्टींग केला तशें कितें कात? हय केलां. एक म्हणजे कांतरा शुटींग केलोलें आनी एक मेळलो तेगे पिक्चरां कितें फिल्म. सो एक दिसा हें केलो आमी. ते रिलीज जाल्यात सद्या मार्केटान आसात. ओके एनिवेज एकदम बरी गजाल. सुनाबाई आमी उलयत रावया आनी खूब मारीत रावया, पूण कितें आसता मदें खाता आनीकूय एक ब्रेक घेवचो पडटा. तूं खंयच वचो नाका, हांगाच बस. प्रेक्षकां न्हू आमी हांगाच आसात, तुमी पळयत रावात प्रायम. दीस इज इन्फो मिडिया प्रायम स्लॉट नेटवर्क एंड यू आर वॉचिंग प्रायम. योर वॉयस योर चॅनल. ब्रेक जाल्या उपरांत प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आनीक एक पावट खुशाल बरी येवकार. प्रेक्षकान तुमचे भेटेक आयलेले आसा बाय सुनियात रवासो, ताच्या लागीं हांव भासाभास करता. आनी आतांच तेणें आपल्या विशीं जी म्हायती दिल्या ताच्या प्रोफेशना विशीं, ताचे स्वताचे विशीं, म्हाका दिसता ताची म्हायती आयकून साबार चेडवां म्हणजे अपकमींग जीं कोण तियात्रांनी भितर सरोंक सोदतात तांच्या आंगान उमेद आयला आसतली की तियात्रांनी भितर सरप म्हणजे ही एक वायट गजाल न्हय. आवयन बापायन जशें आतां साबार आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक एनकरेज करतात, तशी साबार आवय बापायनी जें एनकरेज करूंक सोदिना ताणें आपल्या भुरग्यांक उमेद आसा जाल्यार डॅफिनेटली एनकरेज करची. सुनाबाई आनीक पडी उपकार तुका. सुनाबाई आतां तुज्यो फुडल्यो येवजणी कितें आसात? तुवें सांगलें कोणा कोणाचें तियात्र तुजे हातीन आसात, तुज्यो स्वताच्यो फुडल्यो येवजण्यो कितें आसात? आय मीन टू से नॉट ओन्ली तियात्रांचे मांचेर धरया आनी तुज्या
प्रोफेशनल कॅरियरानूय दोरया तुझ्या मनान अशें कितें आसा की तुजो स्वताचो तियात्र काडचो वो आनी कितें अशें वो आनी कितें समथींग लायक डेट स्वता सद्या मुगे पार्लर आहा तो एक आनी हांवें मुगे भयणी म्हणलें आमी फ्युचर आहा मुगे भावूय बी हेडान आसोला बॉबेड्डे केपेल्या आनी हांवें भयणी म्हणलें म्हणजे आमी फ्युचर आहा जात जाल्यार आमी एक तियात्र काडया म्हूण तिगांयनी मेळ सो चोवपाचें मुखार म्हणटा बरोवपाची तुमच्या तिगांच्या भितर बरोवपाची कला कोणाच्या हांगा आसा बरोवपाची मुगे भयणी आहा ते सगळें बरयता तेशें कोन्न प्ले बी केलो हाय तेणें तें दोतोन शिकयता सो तें प्ले बी आपल्या हातीन बरयता आनी भुरग्यांक शिकयता सो मुगे सगळें भयणी आहा ते सगळो गूण म्हणटकूच तुजे भयणीक तो गूण आसा म्हणटकच तुजी भयण तो तियात्र बरयतली आनी तुमी सांगाता रावन दोगांय डायरेक्ट करतली तुजो भाव सांगाता तुमचे आसा म्हणजे तुमी एकठांय जावन बऱ्यांतलें बरें कास्ट घेवन हो तियात्र प्रोफेशनल लेवलाचेर माचेर हाडूंक सोदतात एकदम बरी गजाल तियात्राक नांव बा कितें थारायलां म्हणून प्लॅनिंग चालू आसा प्लॅनिंग चालू आसा इनिशियल स्टेजीचेर प्लॅनिंग चालू आसा एकदम बरी गजाल सोनिया बाय प्रायम टिवीचेर रावन प्रायम टिवीच्या नांवान आनी आमचे समेज प्रेक्षक तुका जे पळयतात तांच्या नांवान तुका तुजे येवजणेक व्हडांतलें व्हड हें सावंड येता बी इट सक्सेसफूल एकदम बरी गजाल सोनिया बाय आतां समज तुका एक संदी मेवली एका मुवीन एक्ट करपाची वो मुवीन कॅरियर करपाची एक संदी तुका मेवली जाल्यार वॉट वील बी युअर आन्सर फॉर डॅट हांव येता म्हणटलें तें विचार जाल्यार हांव येता एकदम बरी गजाल पूण कितें आसता सोनिया बाय तूं आतां चिंता एक्टिंगान तुजें कॅरियर करपाक पूण साबार पोट कितें जाता एक चेडो आमी खूद अणभवलां आनी एक्सपिरियन्स केलां पूण जेन्ना चेडूं सातो साकरामेन जोडटा तेन्ना तेजे एक एक पट कॅरियरान ब्रेक पडटा तुजे तुज्या बाबतीन कितें हांव खास सद्याक सांगतलें म्हाका तियात्रान हाचो उमेद आहा सो चया तो धाडटलो धाडपाना तें आनी ताणें धाडूंक ना जाल्यार मागीर वॉट बी ब्रेक पडटलो अशें कितें खबर ना एकदम बरी गजाल ती उपरांतची गजाल पूण कितें आसा सदांच आपणें प्लॅनिंग करून दवरप चड गरजेचें कित्याक तुज्या सारक्या गुणेस्त कलाकारांची खूब गरज आसा जाणें सदांच मातशें चिटकोन रावंक जाय कसले संकश्टान कसले प्रॉब्लम्सांनी करूंक जाय एकदम बरी गजाल सोनिया बाय आतां तूं म्हजें सांगता आसा तुका न्हय फकत भारतांत आमच्या म्हणजे हिंदींत गोंयांत आख्या संवसारभरचो लोक तुका ह्या वेळार म्हज्या सांगाताक पळयतात तातूंत तुजी घरचीं आसात तुजीं भावनां आसात तुजी इश्ट मित्रां आसात तुज्या पार्लरांतले क्लायंट्सूय आसात हांकां सगळ्यांक मेळोन तूं कितें संदेश दितलें कितें मॅसेज दितलें हें बऱ्यांतलो बरो संदेश पयलीं सद्या मुगे मामी थँक्यू म्हणटा कित्याक तिणें म्हाका मुखार वच म्हूण सांगिलां केन्ना फाटीर रावनाक म्हूण सांगिलां आनी केसले कामां तिणें म्हाका आपले आदार दिला म्हणजे सगळ्यांक तूं दिनवासूंक सोदता जे कोण तुका म्हाका मुखार जावं लोकां पासून मानून घेयलो म्हाका हांव बरें कोत म्हूण सो लोकांकूय बी हांव थँक्यू म्हणटा आनी फुडाराकूय तुमी म्हाका मानून घेयाय हांव एक्टींग कोत्ता तें तुमकां लायक जाल्या पुरो म्हूण एकदम बरी गजाल आनी खरेंच तुज्या आंगान तो कलेचो गूण आसा म्हणजे यू हॅव द नॅसेसरी लुक्स ऑल्सो आनी म्हाका दिसता तूं जितले ट्रॅजिडी रोल कोत्ताय जे जशें तुवें सांगलां तुका आवडटा म्हूण ट्रॅजिडी आनी तुजो फेवरेट वॅम्प म्हणजे नॅगेटीव रोल करपाचो तुका चड उमेद म्हूण म्हणजे ते तरेचे तुज्या फेसाचेर तें रूप झळकता म्हणटकच एकदम बरी गजाल सोनिया बाय खरेंच खूब बरें दिसलें तुका आयज आमच्या प्रायम टिवीचेर हाडून दुबाव नासतना तुका तुजो नवो तियात्र रिलीज जालें काय ऑक्टोबरान सिजनान तातूंत रिलीज जालें काय तुका आनीक एक पावट हांव प्रायम टिवीचेर हाडपाचें तुका आश्वासन दिता तूं इतलें पयसतान म्हज्या एकाच उतराक प्रायम टिवीच्या एकाच उतराक मान दिवन म्हजी इश्टीन जें आमच्या हालींच प्रायम टिवीचेर येवन गेलां बाय टिना ट्रवासो यंगस्ट प्रोड्युसर ऑफ कोंकणी आल्बम्स हाका घेवन तूं सकाळीं फुडें भायर सरोन आमच्या प्रायम टिवीर आयलो खूब इस्तिमोसान दिसलें तुजें तुका कोवता हाचे उद्देशी कोवता की तुका कोंकणी माचेचो आनी कोंकणी तुज्या कलेचो खूब मोग आसा म्हूण तुवें बॅट दिली प्रायम टिवीच्या नांवान
तुका हांव काळ सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. प्रेक्षकांनो, ही आमची तुमकां बॅट कशी लागली, तुमचे कितें फिडबॅक्स, कितें विचार, कितें सांगणें आसा जाल्यार दुबाव नासतना तुमी आमकां जरूर सांगचें. आमचो ईमेल आय डी आनी वॉट्सॅप नंबर हो पळय टी व्ही स्क्रिनीर फ्लॅश जाल्लो आसा. तेन्ना मेरेन दर मंगळाराक चुकय नाकात आनी विसरो नाकात पळोवंक तियात्र तियात्रीस.